आज आम्ही मरियेच्या जल्मा दिसाक तयार आयसां दुसऱ्या दिसाच्या नोवेनांत भाग घेवन आसां. मरी आम्हा सर्वांक देवा आनी मनशा मदली मध्यस्थीन जावन आसा. आमच्यो सर्व गरजो ते सावा मरिये माये मुखांत्र देवाक भेटोवया. आमच्या कुटुंबांनी उणें पडिल्लो तो मोग, भलायकी, संबंध मरिये मायेच्या मजतीन जडून घेवया. सत म्हणटा देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो, अवकवार मरियेतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्या मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला, थंय दान जिवे आनी मेल्यांची मनसबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बगसाणे, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां थाळणेन पडोवं दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमन मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेजू जॉर्दान न्हंयेंत पवित्र स्नान घेता. ह्या कणा वेळार मागया आमी कुटुंबांत वाडोवन येवच्या नेणतुल्या भुरग्यां पासत. ही भुरगीं आंज्या सारकीं आसून देवाचें प्रतिरूप जावन आसात. जें कितें तीं कुटुंबांत शिकतात तें कुटुंबाच्या वडिलांतावन, तांच्या भावा भयणी आनी मोगाच्यांतावन शिकतात. तशें आसता वडिलांनी तांच्या उतरांनी करण्यांनी भुरग्यांक बरी देख दिवं, भुरग्यांच्या काळजांत देवाचो मोग घालूंक, मरिये मायेची भक्त तांच्या काळजांत रोंबोवंक आमी देवाचो आदार मागया आनी ह्या नेणतुल्या भुरग्यां पासत मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां थाळणेन पडोवं दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये, आमा बापया खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये हे म्हज्या म्हज्या जेजू जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकंडाच्या उज्यांतले आमकां निवा समे सत्म्यांक चड कर तुजी काकुळटीची अदी गरज आसल्यांक सरगार वन पावय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना शारांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. ह्या कणा वेळार मागे आमी सर पिडेस्त भुरग्यां पासत. ह्या दिसांनी सडावत भुरगीं शेळ ताप कोंकळी दोळे दूख एलर्जी आस्तमा तसल्या पिडेंत कश्टोवन आसा. नेणतुल्या भुरग्यांक वेळार फावो ती चिकित्सा लाबोवन तांकां तांची आदली भलायकी पाटी मेळोवन दी म्हूण मरिये मायेचो आदार आमी मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार
समे सत्म्या सडकर तुझे काकुळतीची अधिक गरज असल्या सरकार वन पावय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचें सर्गींचें राज परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. ह्या कणा वेळार मागया आमी इस्कॉलांत शिकच्या सर भुरग्यां पासत ल्हानांतावन व्हड भुरग्यां पर्यंत शिकप म्हणल्यार बंदडेंत भुरगीं अडचण आसता. भुरग्यांक शिकोवंक फावो ती जाणवाय लाबोवं शिकप तांच्या जिणेक उजवाड दिवं दी म्हण मरये मायेचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. नमान मरिये कृपेन बदले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कडे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच सता आणि सदां सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी यमकंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सुमे सत्म्या चड कर तुजी काकुळतीची अदीक गरज असल्या सरकार वन पावय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. ह्या कणा वेळार मागया आमी टीव्ही इंटरनेट आनी मोबायल म्हणल्या वस्तूंक एडिक्ट जाल्ल्या सर भुरग्यां पासत ह्या वस्तूंचो महत्व समजून गरजेच देखीत वापरूंक कितें बरें आनी कितें वायट म्हूण भुरग्यांनी मौल्यमापन करून वस्तू वापरूंक तांच्या मतीक उजवाड लाबो म्हूण मरये मायेची मजत मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन
कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदीन तशी आता आणि सदां सर्वता आमेन. हे म्हज्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकडच्या उज्यांतले आमकां निवार सुमे सत्म्यांक चड कर तुजे काकुळटीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गांत व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र एवकारिस्त घडता. ह्या कणा वेळार मागे आमी अनाथ भुरग्यां पासत आवय बापायच्या मोगातावन वंचीत जाल्ल्या ह्या भुरग्यांक तांच्या पोशाखातावन फावो तो मोग मेळोवन दी. बरें भविश्य ह्या भुरग्यांक लाबोवन दी म्हूण मरिये मायेचो आदार मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजू. भगवंते मरिया देवाचे माये आम पप्प्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजू. भगवंते मरिया देवाचे माये आम पप्प्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. मायमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वदा आमेन. ये हे म्हज्या म्हज्या जेसो आमची पथकां आमकां बक्षी यमकंडाच्या उज्यान ते आमकां निवार सुमे सत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचे अदीक गरज असल्या सरगार वन पावय. नमारण्ये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृताने बरवशा तुका आमी उलो मागताव. आमी परदेशी येवचे बाळकां या दुखाच्या कोणात दसताव. अस्कार उस्कार सण आमी तुका रुतान करताव. तर तूं आमचे शिकाये हे तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचे सदैवे फळ जेजू आमकां दाखय. हे दयाळे हे मोगाळे हे दुलोबे अवकारे मरिये. भगवंती देवाचे माये आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी पोहोचोवच्या खातीर सकट सांगाता मेळ्या सकट लागी सरया आमचे ताळे ये करया मोर एक होगोळ सिया ओडता हितलाणी सोद्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मुकुट गुंथया आनी मायेक दिव्या सकट सांगाता मेळ्या सकट लागी सरया आमचे ताळे ये करया मोर एक होगोळ सिया फाल्या भितर बावतली ही शेवती आबोली फुलां तर कै मेळटली मोर एक फावो जाली ओडता हितलानी सोद्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मुकुट गुंथया आनी मायेक दिव्या सकट सांगाता मेळ्या सकट लागी सरया आमचे ताळे ये करया मोर एक होगोळ सिया तुझे काळीस कादी पुता हेंदी कैते करता पूर्पाय माय मोची ह्या सोबीत फुलाची ओडता हितलानी सोद्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मुकुट गुंथया आनी मायेक दिव्या सकट सांगाता मेळ्या सकट लागी सरया आमचे ताळे ये करया मोर एक होगोळ सिया. गुड इवनिंग. कशीं आसात सगळीं? तुमकां सर्वांक ल्हानांक तशें व्हडांक
बाळोक मोरयेच्या दुसऱ्या दिसाच्या नव्यानाक मोगाचो येवकार मागता. कालच्या दिसा आमी मोरयेक मोरी क्रिस्ताची माय म्हणून उलो केलो आणि त्या विशयाचेर थोडो नियाळ आमी केलो. आणि आज मोरी देव कृपेची माय म्हणून तिका आमी उलो मारया आणि त्या विशयान थोडो नियाळ करया. भुरग्यानो, म्हज्या हातांत कितें आसा? कितें आसा? गिफ्ट. वय, करेक्ट सांगलें तुमी. म्हज्या हातांत गिफ्ट आसा. तुमकां कोणे पुणी अशें गिफ्ट दिलां गे? ना, थोड्यांक दिलां, थोड्यांक पॅक करून दिवना, पूण गिफ्ट दिलां. वय की न्ही? वय. कोण तुमकां गिफ्ट दिता? सडावत जावन मम्मा दिता, डाडा दिता, अंकल गिफ्ट दिता, आंटी गिफ्ट दिता, फ्रेंड्सांक गिफ्ट दितात. कसल्या संदर्भांनी गिफ्टां दितात? बर्थडेज, कुमगारा वेळार, क्रिस्मसाक, अशे विविध संदर्भांनी आमकां गिफ्ट मेळटात. वय की न्ही? ती बेश्टेच गिफ्ट दितात गी. कित्या खातीर तुमकां गिफ्ट दितात? करेक्ट. तुमकां ती लायक करतात, तुमचो मोग करतात, देखून तुमकां गिफ्ट दितात. आणि हे गिफ्ट तुमी स्विकार करतना तांकां पयशे दितात गे? ना. फुंक्याक तुमकां ही गिफ्टां मेळटात. मोग करची मनशां तुमकां फुंक्याक म्हणजे फ्रीली, कितेंच कंडिशन नासतना शर्तावीन जावन तुमकां गिफ्ट दितात. वय की न्ही? वय. तशेंच देवानी आमचो मोग केलो. ताणें इतलो आमचो मोग केलो की ताणें आमकां एक गिफ्ट दिया म्हूण चिंतलें. आनी तें गिफ्ट जावन आशिल्लें, कितें गिफ्ट जावन आशिल्लें? थोडी म्हणटात मोरी माय म्हूण. जेजूक. वय, करेक्ट सांगलें थंय कोणें गी. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आमकां व्हडलें गिफ्ट म्हणजे जेजूकूच आमकां दिवया म्हूण चिंतलें. आणि जेजू जावन आशिल्लो कुरपेचो सागोर. आणि कुरपा म्हणटा आसतना कितें म्हणटा हांव? कुरपा जावन आसा फुंक्याक फ्रीली दिवचें गिफ्ट. आणि हें आमकां देवातावन मेळचें एक देणें, देवाचेंच हाजीरपण जावन आसा. आणि हें गिफ्ट दिता आसतना देवान मोरयेक विंचलें. मोरये मुखांत्र आपल्या पुताक ह्या कुरपेच्या सागोराक मनशा कुळाक दिवंक मोरयेक ताणें विंचलें. आनी जेन्ना गब्रियल दूत कितें म्हणालो मोरयेक? नामान मोरये कुरपेन भरलेले. म्हणजे सगळीच कृपा, देवाची कृपा, देवाचें हाजीरपण तुजे थंय येवचार आसा. आनी देवाचो पूत तुजे मुखांत्र मनीस संवचार आसा. म्हणटा आसतना मोरी हाका वय म्हणटा, जायत म्हणटा आनी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालता. अशें देवाचें हाजीरपण, देवाचो पूत, कुरपेचो सागोर मोरये मुखांत्र मनीस जाता. आणि ह्या मुखांत्र मोरी कुरपेची माता म्हणजे जेजूची माता, देवाची माता जावन बदलता. म्हज्या हातांत हांगा कितें आसा? उदक, फ्रेश उदक, नितळ उदक ग्लासांत आसा. आनी ह्या हातांत कितें आसा? लिंबू आसा. हें उदक अशेंच दिल्यार, हाका इल्ली साकर घालून मीठ घालून दिल्यार इल्ले रूच आसत, पूण हें एक सामान्य उदक. पूण जर हांव हो लिंबू हाका पिळ्ळीं तर कितें जाता? लिंब्याचें सरबत जाता, लेमन ज्यूस जाता. वय की न्ही? वय. आनी कितें जाता? पियोंक भारी बरें जाता, बरें रुचीक जाता. तशेंच सामान्य मनीस जावन आशिल्ली मोरी ह्या उदका भशेन आमचे बरीच एक सामान्य मनीस जावन आशिल्ली मोरयेक देव विंचता. आनी तिचे थंय कुरपेची जर म्हणजे जेजूक तिचे थंय मनीस करता. आनी ह्या मुखांत्र कितें जाता? मोरी कुरपेन भरता. देवाची कृपा, देवाचें हाजीरपण मोरये थंय येता आनी मोरी कुरपेन भरता. आनी देवाची माता कुरपेन भरलेली देवाची माता जावन बदलता. आनी ही कुरपेन भरली माता
देवाचे हाजीपण आपणा थंय बघून पेल्याच्या सेवेक धांवता. एलिझाबेथीच्या सेवेक ती धांवता. काना नागारी लग्ना वेळार ती तिचे हाजीरपण दाखयता आनी थंय तांकां ती आदार दिता. सेवा मात्र न्ही आसता, जेजू समोर देवा समोर ती करता. जेजूची पयली पाटला उदाहरण ती जाता आनी अशें देवाच्या कुशेक काल्तीमान घालून त्या प्रमाणे ती जियेता. मोगाच्यानो भुरग्यानो तशेंच व्हडानो विविध सक्रामेता मुखांतर आमकांय देवाची कृपा आमकां इल्ल्या इल्ल्या मापान मेळटा आनी आमचे ती देवाची कृपा संपूर्णतेक पावोवंक शकता. आनी आमी देवाची कृपा आमचे थंय वळयल्या उपरांत आमी मोरये बरी हेरांची सेवा करूंक देवोंक आसा. हेरांचो मोग आमी करूंक आसा. मागण्याची मनशां जावंक आसा. अशें देवाक म्हणटा तसली जिणी आमी सर्वांनी जिवंक आसा. जायत गे आमी मोरये बरी देवाक विधेय जावन खालती घालून कृपेची मनशां जावन जियेवया गे. जायत तर खंडीत जावन मोरी आमकां ह्या दिशेन आदार जावं दी म्हणून एक थोडो वेळ मौनपणी रावून भुरग्यांनो आमी आमच्या आवय बापाय खातीर मागया. तशेंच वडिलांनो तुमच्या भुरग्यांचो उडास करा आनी तांचे खातीर थोडो वेळ मौनपणी आमी मागया. प्रार्थुया. सकड म्हज्या उपरांत सांगा. मोगाळी माये, तुवें देवाच्या पुताची आवय जावचें आपोवणें. तुवें देवाच्या पुताची आवय जावचें आपोवणें मोगान स्विकार केलें. मोगान स्वीकार केले. अशें कृपेच्या सागोराक अशें कृपेच्या सागोराक तुज्या कुसव्यान घेवन तुज्या कुसव्यान घेवन ह्या संवसारी हाडून दिलोय. ह्या संवसारी हाडून दिलोय. तुज्या सगळ्या जिवितांत कश्टां अनवरां मदें तुझ्या सगळ्या जिवितांत कष्टां अनवरांमध्ये तूं बापाक विधेय जावन जियेली. तूं बापाक विधेय जावन जियेले. आज आमी तुका मान करतना आज आमी तुका मान करतना तुज्या आदर्शकाल तुझ्या आदर्शकाल सर्व आवय बापायनी जियेशें कर. सर आवय बापायनी जियेशें कर. सांगातास सांगतच तुज्या पुताच्या जेजूचे आदर्श घेवन तुझ्या पुताचे जेजूचे आदर्श घेवन सर्व भुरग्यांनी सर भुरग्यांनी वडिलांक काल जावन वडिलांक काल जावन तांकां मानान लेखिशें कर. तांकां मनान लेखिशें कर. हे मागणें आमी करता हे मागणें आमी करता. तुजे कुशीन जल्माल्या तुझ्या कुशीन जल्मल्ल्या तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी. तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नावे. आमेन. आमेन. Moriye ho golsia te kata वर्णिया गायन्ते चे सोडून सर्गारास टेंबोरून मोरिये हो गोळसिया हो गोळसिया मोरिये तुंगे फूल por मोळे बोसोबे पर जळे पेटईमा येऊसो जेसूच्या मोगासो मोरिये हो गोळसिया हो गोळसिया मोरिये सर्गींच्या देसासो आवरतू गणासो देस्तुका मान देता चंद्रमाये वर्णिता मोरिये हो गोळसिया हो गोळसिया मोरिये मोगाळ पुत्रा सोवे अंक्वार मोरया आशीर्वाद देव आमकां निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन.